रिसेंटली जो इन्सिडेंट जाल्लो म्हणल्यार जेन्ना मनोज परब आनी बाकीचे आमचे आरजीचे मेंबर प्रश्न विचारपाक लागून जो लोकल MLA निर्णय जाल्ले तर हांव मिनिस्टर जो आसा ताका विचारपाक गेलो तेजो जो हें आसा म्हणून पुलीस कंप्लेन जाल्या म्हणून आमकां कळोन येयलें आयज सकाळचो जो नोटीस आसा तो पयलू मनोज परबाक येयल्लो आसा आनी ताका लागून ल्हान सुमार APR जा म्हणून कोलवाळे पुलीस स्टेशनान तांकां सांगलें अंडर सेक्शन 41 जो नोटीस आसा तो नोटीस सर्व जाल्लो आसा आनी आतां मनोज सद्याक तरी गेला भितर पुलीस स्टेशना भितर आसा आयज तुमी पळयता आसतले की गोंयभरांत कोणी प्रश्न करता ना प्रश्नाचेर बडी मारपाक जावं उलोवपाचें न्हू असो हें डिक्टेटरशीप आमकां दिसून येता गोंयभरांत आनी तशेंच आयज हांगा जाल्लें आसा आमी पळयता की लोकल म्हणून जसो की दुसरे मतदारसंघांतलो तो त्याच मतदारसंघांतलो पिर्ना जो आसा तो तेजो गांव आसा आनी जेन्ना पिर्ना गांवांत तो वयतालो तेन्ना तेणेन प्रश्न विचारपाचो प्रयत्न केलो आनी त्याच प्रश्नांचेर जापो दिवपा सांडून आयज ह्या पुलीस स्टेशनान पळोवचें पडटा आनी बाकीचे जे लोकल्स आसा तांकांय तेंचेरूय लॉज केल्ली आसा म्हणून आमकां कळोन येयल्लें आसा आतां हांव PI वचोन मेळ्ळो आसा पूण हेज्या पयलू पासून हांव इतलें सांगपाक सोदता हेज्या पयलू पासून अश्यो कितल्योश्यो फेक कंप्लेन्स ज्यो आसा त्यो आमचेर घातलेल्यो आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे कितलेशे नेत्यांचेर जावं आमचे जे मेंबर्स आसा हेंचेरूय घातलेले आसा